tuțin păvit templan sau ami tuci మార్కా చవంజరతాం తేరవ అధ్యాయ వీసని చార్ శ్లోకతను ఉప్రంతలే శ్లోకు అతని ఆల్కరియా త్యా దిశాని తే సంకష్ట ఖబర్ సతస్ సూర్యాక్ కళ్ బణపడతేలి సంద్ర ప్రకాశ దివ సోనా మళబార్తాం నేకేత్రా సకలా పడతేలి అని అంతరాళచో సక్త్యోస్ లక్తేలియో తోవళు ఓడ్ పద్వేన్ అని మహిమేన్ కూపాంచెర్ దేవోనేతాల్యా మున్షాపుతాక్ సమేస్త దెక్తలే ఉపరాంత్ తో ఆప్ల్యా దూతాంక్ దర్తోలో అని సంసారచా చరాయి కుషింతావున్ దిగంతతావున్ దిగంతపర్యాన్ ఆప్ల్యా విస్లేల్యాంక్ తో జోమో కర్తోలో అంజురచా రుఖాతావును ఓ ఏక్ పాట శిఖా తచో కందియో మోవు మోవు జావును కొమ్రే ఫుటోనుకు జాలే ముంటానా గీమ లాగీ పావులోమును తుమి సంజాతాత్ తచెన్స్ యోర్ సర్ సంగతి గడ్లెల్యో తుమి పడేతానా అంత్ లాగీ పావులా
दरवट्यार्स आसा म्हणू समजोन घेया. सतस हांव तुमकां सांगता, हे सर घडीसर ही संतत अंतरची ना. अंतराळ आनी भुमी सरतली, पूण म्हजी उतरां केदींच सरची नात. तरी पूण तो दीस वा ती घडी केदाळा येतली तें बापाक एकल्याक शिवाय हेर कोणूच सर्गींच्या दुतांक वा पुताक लेगून कळीत ना. देवाचे उतार हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो एक समुदायाचो मुखेली आसलो. एक व्हड समुदाय एका गांवांत, एका फलाण्या गांवांत एक व्हडलो समुदाय आसलो. समुदाय म्हळ्यार एक कुळयेचो लोक, जायती व्हडली कुळी ती आनी जायतो लोक आसलो. आनी एका तकलेक जावन अनेका तकलेक, अनेका तकलेक अनेका तकलेक अशें अधिकार ह्या कुळयेक सोलोवणेचो मुखेली मुखेलीचो अधिकार ते दिवन आसले. आनी आतांचो मुखेली मरणाच्या रिस्केर पावता आनी तेन्ना तो आनी आपूण मेलो जाल्यार, आपूण मरण पडून गेलो जाल्यार ह्या संततीक चलयतलो कोण? एकलो मुखेली जायजे म्हणून आपल्या तेगा पुतांक तो आपयता आनी तेगा पुताक आपयता आनी म्हणटा, आळे म्हजे दीस काबार जावन आयले, ह्या पिडेंत हांव वयर पडटा अंगी ना अंगी, देखून हांवें मरच्या पयलें. ह्या म्हज्या कुळयेक आदी म्हाका धांवन आयली कुळी, ही व्हड कुळी, ह्या कुळयेक आमी चलयजे, देखून एक मुखेली जाय तुमच्या तेगा भितर एकल्याक वो ही कुळी सलोवन वर्सो अधिकार हांव दिता. आळे ही बेतकाडी ताच्या हातान दिता, ही भांगराची मुदी अधिकाराची ताच्या बोटाक घालता आनी हो शालो ताच्या खांद्यार घालून ही कुळयेक सलोवन वर्सो अधिकार हांव ताका दिता म्हणटा. आनी अशें तो ह्या कुळयेक सांबाळ वर्सो मुखेली कोण गी म्हणून विसून काडूंक तेगा पुतांक तो सांगता, आळे वो आमचो पुर्वजांचो पर्वत, वो व्हडयेक पर्वत आमच्या पुर्वजांचो हाका आमी मान करता. आनी वो पवित्र होली माउंटन वो पुर्वजांचो पर्वत म्हणून आमी ताका मान करता. ह्या पर्वताच्या शिकाराक तुमी वसजे, ताच्या तकलेक तुमी वसाजे आनी एक वस्त तुमी हाडणे जे तुमी हाडली वस्त पळोवन तुमकां हांव कोण गी मुखेली म्हण हांव निर्धार करता म्हणटा. आनी त्या गुड्याक सोलोवन वेचें तितलें सलिसायेचें न्ही, तितलें सुलभ न्ही. कित्याक म्हळ्यार त्या पर्वताच्या थळार आराम जातानंत रान म्हण जाती आसात, रान म्हण जाती आनी विकाळ सोरोप आसल्यार ते उतरोवन कोण एकलो वयर गेलो जाल्यार ती कांठेची झाडां थंय आसात. आनी विकाळ घुंगुरले विखरली क्रिमिकिटां थंय आसात आनी तांचे तांतल्यान पाशार जावन वांसोन उरल्यार तांणी तकले कोसाचे. आनी तशें ते गिपूत गेले आनी थोड्या तेंपा उपरांत ते फाटी आयले. फाटी आयल्या उपरांत एकल्या पुतान बापायक सांगलें, बाबा आळे हांव फाटी आयलां, हांव त्या पवित्र गुड्याच्या पर्वताच्या शिकारा पावलां आनी शिकारा पावन हांवें आळयें सोबीत फूल हाडून आयलां. पळयें परमळाचें फूल हांगा निळचें फूल आसा गी, तुवें गुलाब तांबडे पळयलाय, हळडुवे पळयलाय आनी हेर कलराचे तुवें पळयलाय, गुलो पळयलाय, फुलां पळयलाय, नीली कलराचें खंय पळयलाय गी? पळयें नीली कलराचें फूल म्हणून बापाय दिता. बापय तें नीली कलराचें फूल पळयता, निळशें फूल पळयता आनी ताची सोबाय पळयता, परमळ काणयता आनी तें आल्तारीक दवर म्हूण दिता. बापाय खुशी जाली पूण संपूर्ण खुशी जावना. ताचे उपरांत थोड्या तेंपा उपरांत आनी एकलो पूत येता आनी एकलो पूत येवन ताच्या हातांत व्हडलो एक फातोर दिता. तो फातोर परजोळचो त्या शिकाराचे वयर आयले डायमंड वज्र तें परजळटा आनी बापाय सांगता हे वज्र व्हर न्हू त्या पयशांच्या आंड्यांत घाल म्हूण आनी तें पय ते व्हर न्हू थंय तो लिपोवन दवरता. तें म्हणटा उपरांत आनी एकलो पूत आयलो, आनी एकलो पूत आयलो आनी तो पूत ताच्या हातान कांय हाडूं ना. तुवें कांय हाडूं नाय रे बाबा म्हणी सारता. ना बाबा हांवें कांय हाडूं ना आतांत म्हज्या म्हणटा. मरें कितें हाडलां हांवें तुवें? आळे म्हज्या तकलेन हाडलां, हातांनी हाडूं ना, म्हज्या तकलेन हाडलां म्हूण सांगता तो. काल हाडलां हांवें तुजें तकलेन तुवें म्हणटा. हांव त्या पवित्र शिकाराच्या तकले रावलो आनी इशिंत हांवें पळोवना, हांवें शिकाराच्या पलतडी पळयलें, आलतडी पळोवना,
पोलतडी पळयले. कारण तुका दिसलें पोलतडी? पोलतडी पळयतना म्हाका दिसलें साविस्तार सुवात, साविस्तार सुवात हांवें पळयली. आनी थळी न्हंय उदकाची झर थंय आसा, उदकाची झर आसा. आनी हांवें धरणीक पळयलें, ती भुमी कितली फळां दिगती, ती कितली अवंकार माती. हांव येदोळ म्हणसर कोणें क्रशी थंय करूं ना, अवंकार माती ती. वर्जीन सॉयल, वर्जीन सॉयल कोणें थंय येदोळ म्हणसर कल्टिवेशन वेवसाय बेसाय करूं ना, अवंकार थंय ती अवंकार माती. देखून येणे आमी आतां पळयता माडार नाल्ल जायनात, चंडुले बंडुले वयता सकयल पडटात, कित्याक म्हळ्यार ईट ना. इतल्या वर्सां जावन आमी हांगा सगळी कर्ण ह्या भुमींत ह्या मातयेंत कांय सार ना, बेळ्यां जायना, आनी हांगा उदकाची जर तर ना, सुकोवन गेल्या, बांयत उदक ना, थोडे फटी पियोंक उदक ना इशीन. देखून आनी हांगा सड्डा आमी रावंक जायना. देखून हांवें जागो पळयला आमी पर्वताच्या तिसऱ्या त्या पलतडी वसाचे. हांव येताना अण्ण आयला म्हज्या तकलेंत मुखल्या जिणयेचो दिश्टावो, द विजन फॉर द फ्युचर फॉर आवर ट्रायब, द विजन फॉर द फ्युचर ऑफ आवर ट्रायब. म्हळ्यार हांव मुखल्या आमच्या संततीक, मुखल्या आमच्या जिणयेक एक नवो दिश्टावो अण्ण आयला. आमी पलतडी वसाचे, थंय उदक आसा, फळादीक माती आसा, आनी आमकां जाय जाल्यार सर थंय आसा. हांगा हो गांव आमी उतरून तेशीन वसाचे म्हूण नवो दिश्टावो आयला, अण्ण आयला म्हणटा. आनी तक्षणा तो राय तो बापय तो तसो शोलो काडटा, अधिकारसो शोलो ह्या चेरक्याच्या कांद्यार घालता. तुवें आमच्या जणांगाक सरी जाल्लो, तूं मुखेली जावन आसाय, आनी जणांगा जाय जाल्लो विशय तुवें हाडलाय, नवो दिश्टावो तुवें हाडलाय म्हणटा. ही भांगराची मुदी अधिकाराची ताका घालता, आनी अधिकाराची बेतकाडी ताका दिता. आनी म्हज्या ह्या समुदायाक, ह्या आमच्या कुळयेक, ह्या संततीक मुखार सलय म्हूण अधिकार ताका दिता. आज बाप जेजूकी तो अधिकार दिता, आनी जेजू आज ताच्या शिसांक एक नवो दिश्टावो दिता. जेजू शिसांक लाग्यापण मुखल्या जिनेसो दिश्टावो दिता. आनी दगदोनी घडिल्ल्या वेळार, सुर्यान उजवाड दिनांतल्या वेळार, चंद्रान उजवाड फंगयनांतल्या वेळार, झगडीं भुंयकांप आनी बरगळ आयल्या आनी दगदणी मेळिल्ल्या उपरांत शिसांनी कितें करचें गे म्हणलो, एक दगद एक दिश्टावो, नवो दिश्टावो जेजू तांकां मुखल्या जिनेसो, फुडल्या जिनेसो दिश्टावो आपल्या शिसांक, आपल्या पाटलादारांक जेजू आयच्या ह्या मंदिराच्या उतरांत तो दिता. आनी म्हणटा येता दोगदोणी, दोगदोणी आनी झगडें आमी पाप सायबान सांगलें टिवीचेर आयकलें म्हण दिसता, फ्रांसांत ह्या दिसांनी कितें जालें म्हणून. बायोत्पादकान तांणी 8 जाणांनी वचून कितल्या लोकांक जुशी मारलां फ्रांसांत, 120 आनी 9 जाणांक जुशी मारलां, आनी 350 जाणांक, 350 जाणांक गायान आतां कितले वांचता की देव जाणा म्हणून आमी आयकलें, गायल्यात तितल्या लोकांक गायलां. अमान अमानुषकृत ते अमायक ते ताणें खंय निरापराधी नेणट्यांक ताणी मेळिल्ल्या मेळिल्ल्यांक ताणी गुळे घालून लगड काडलां. यमप्रा पळयतना झूज आयली म्हणून, तिसरी महाझूज महायुद्द तसो एक वांटो म्हणून पाप सायब सांगता. आनी अशें पळयतना भयानक दृश्यां आमकां भंय दिसता. पावस ना ह्या हांगा थंड आसच्या जाग्यार आतां थंड पडा थंडी पडा जाली, कितली धग, कितली धग, उणो पावस धग सड अशें पुरा जाताना बरगळ थंय बरगळ हांगा बरगळाची खबर आमी आयकता, निराशेतेंची खबर आमी आयकता, झुजांची खबर आयकताना आमकां व्हडें भंय दिसता आनी आपादैर येता. पूण आमी आपादैर पावचें म्हणना जेजून सांगलां. कितें सांगलां जेजून? हें पुराय घडटलें पूण तुमी विश्वास दवरा, म्हजेर विश्वास दवरा, आनी हांव येतलो. हें पुराय जाल्यार घडल्यार तुमी म्हजेर विश्वास दवरल्यांक हांव येतलो आनी तुमकां म्हज्या वेंग्यान घेतलो आनी तुमकां बसयल्ल्या त्या सस्नाच्या जिविताच्या जाग्याक
हांव व्हरतलो, हांव व्हरतलो सस्नाच्या जिविताक तुमकां आपोवन व्हरतलो म्हूण सांगून जेजून बसयल्लें. ताचेर आमी विश्वास दवरचे, ह्या बसवणेचेर, जेजूच्या बसवणेचेर आमी विश्वास दवरचे. आचल विश्वास आमी जो जेजूचेर दवरचे, ताच्या उतरांचेर दवरचे. कित्याक म्हळ्यार तो म्हणटा वो संवसार सरात पूण म्हजें उतार सरचें ना, वो संवसार नास जायत पूण म्हजें उतार नास जावचें ना, तें फातयेत म्हूण नवो दिश्टावो जेजू तांकां दिता. मोगाच्यानो आमी आज ह्या घडये आमी भिवचे नाका एक टी व्ही सिरियल सांगून दाखोवन बरो, टिवीचेर दाखोवन बरो संवसार अंत जाल्यांत म्हणून. आनी म्हजे कडेन थोडे हांव बेंगलोर आसतना आयलें आनी संवसार अखेर जाता. आतां हांव उरल्या दिसा आनी इल्लेशे दीस आसात, आमी खायां पियेया मजा मारया आनी कशें वचूंक आनी दवरचें कोणाक गे म्हणून. तशें म्हण चिंतून लॉटरी घालन, सोट्यान घालन, जुगारी खेळन पयशे वगडयले कितले जण आसात. बॅट बांदून क्रिकेटा ताका बॅट बांदून नासल्लीं कुटुंबां कितलीं आसात. पूण जेजू म्हणटा आमी ताचे कडेन ही सारचे संवसार नासता गी, हाचे कडेन संवसार नासता गी टिवीचेर पळोवन ताचेडाचेर विसारचें नाका. कित्याक म्हळ्यार जेजूचे उतार सांगता बापाक शिवाय कोणूच कळीत ना, हें कळीत आसचें ना म्हूण. देखून हांव जेजूच्या उतरांचेर आमी अखंड भरवसो दवरया. आनी जेजू हें घडटा म्हणसर, जेजू येता म्हणसर आमी देवा समोग पेल्या समोग करच्यांत आमी मुखार आसा जाय, फुडें आसा जाय. आनी आमी आमचे दीस कितले उरले पळय तितले दीस आमी कांय भिरान नासतना, बेम भिरान नासतना मागण्यांत देवाचेर विश्वास दवरून मागण्यांत आमी थीर रावचे. आमचें मागणें बळवान जायचें, आमचें मागणें घट जायचें, निरंतर जायचें तें. आनी जेजू येता म्हणसर आमी जेजूच्या उतरांचेर विश्वास दवरून एकामेका कुमो करीसय, एकामेका कुमो करीसय. मोगाच्यानो एका आवयन तिच्या पुताची ती मस्त मोग करतली, इंजिनियरींग जाल्लें, काम मेळोंक सोदतालो, एक ल्हान काम मेळ्ळें ताका. पूण तो वेळ करून घरा येतालो, आवयक तें आवयन गे तिका मस्त तिचें काळीज, आवयचें काळीज तें दुखता. केदाळे पुता कडेन सांगताली तूं वेळार येजे म्हणून. आनी वो पूत येवन आवय कडेन एकदम झगडतलो. पूण आवय सो तो मस्त मोग करतालो म्हूण आवय जाणा. आवयके पुताचेर मस्त मोग, आवयसो मोग तो मात्र वासल्या, आवयसो मोग तो. आनी थोडे फाटी आवयन भुरगीं तिगे व्हड ताळो काडटा न्हय प्रत्ये व्हडलें करूं नजो, व्हडलो विशय करूं नजो. भुरग्यांक सांगाचें ताळो काडिनाका, बुधबाळ सांगाचें. पूण भुरग्यांक पळय काम आडयता थंय प्रेशर पडटा, थंय कोण आडयता न्ही, कोणा कडेन झगडें व्हड ताळो काडचो खंय, ताचें दूख भितर आसलें दूख भायर घालचें खंय. भुरगे आशेवन शिकतात बरें काम मेळटा म्हूण, थोडे कडेन सगळो दीस काम करयतात, कसलो सांबाळ दितात, कितलो सांबाळ दितात, आयतारचेंय काम करयतात. आनी ताजो तांकांय एक पुरासाण आसता आनी तांकांय राग आसता. आनी ते इश्टां कडेन इल्लेशें उलोवन करून भोवन आनी येताना आवयन आदारसून सुदारसून पूत बरो आसा न्हय, वायट सांगतेर नाणें म्हूण चिंतून आवयन समजोवन तिकेशें भुरग्यां कडेन वंदोवन गेल्यार बरें. आनी भुरगें इल्लोशें ताळो सड काडल्या रे पुता, काले रे ताळो काडलो वयर काडलो रे पुता, म्हज्या भांगराचो इतलो मोगाळचो तूं, तुवें ताळो तसो काडचो रे पुता म्हणून आसा जेस बाय ताचे कडेन झगड्यांक करूंक वचो नजो. एक दीस आवयन सांगलें आज पप्पा येता तुजो आनी हांव येता, तुवें आज इश्टा सांगात वचो नजो आनी फाल्यां तुवें आमी सगळ्यांक करून आमच्या सेऱ्यांगर वचूंक जाय सांजेर म्हूण. आनी वो म्हणालो मामा हांव म्हाका येवंक जायना फाल्यां, म्हाका येवंक जायना कित्याक म्हळ्यार म्हज्या फ्रेंडाचो बर्थडे, हांवें वसाजेत तो म्हजो क्लोज फ्रेंड कंपनींत आमी सांगत आसा हांव आनी वसाजेत हांव येता म्हूण सांगलां बास दिलां ताका म्हाका येवंक जायना म्हूण. आनी आवय जायना म्हणाली, हांवें जायना म्हळ्यार ताणें बशी शिताची बशी धरून सकयल घाली रागान, तुवें हेजेत तूं वचो नजो म्हूण आवय हट राव हट्टाक पडली. त्या झाडा ह्या चेड्यान काल कडेन शिताची बशी वयता सकयल घालून फुडली रागान, बशी फुटली आनी शीत होमतालें. आवयक तें कठीण दुखलें, पूत भायसरो गेलो तो नाका, हांव येता म्हणालो फ्रेंडार गेलो हिच्या सांगात येवंकूत ना, ही भायसर ही नवरो म्हणालो या म्हणून, या म्हणून आनी तो खंय भायर गेलो भायसर राव हांव येता म्हणून. आनी फाटी हेजे जाल्यार आवयन तिचें कापड वयल्या फॅनाक बांदून गोमट्याक घालून तिणें आत्महत्या केलें, जुगात केलो आनी उमखळोन आसा. तो खंय गेलो घरकार बाय भितर येताना खालें पळयतलो बायलेचें मोरन हांगा. पुता फोन केलें पूत दोण आयलो फाती येवंक ना पूत, आनी पुतान येवन आज दिनी तो तकलेन सोमाना, तकलेन सोमाना
आवय अशें केलें न्हय म्हाका, हें म्हजें कोशार जाता खंत येता, तुवें प्लेट पुटयल्ल्यांत शीत सकल गेल्ल्यांत आवयक दुखलें आनी आवय जुगांत केलो तिणें तुजे वरवीं म्हणलें अंतस्करणाची खांतोवणी ताका खांत येता ती एक दिसांक दोन दोन गूण जाता गी ती खांतोवणी चलता गी ती निरंतरी खांतोवणी ताका खांतोवणी निरंतर खांतोवणी असल्या खांतोवणेन तो वळवळटा आनी म्हाका आतां आवय म्हणून आनी कोणाक आपयचें म्हणून वळवळटा वळवळून डिप्रेशन वचून पिशांबरी करूंक सुरू केलां. इतलो लक्षण असो चरको एक फूल जावन फुलाचें आशिल्लें आळे अशें कर खांतोवणेंत आसा. मागीर ताच्या कुटुंबाच्यांनी ताका हांगा हाडलो, शीत वचून फेस जाताना हांगा हाडलो. दोतोराच्या वखात आमचें कावन्सिलींग जावन चरको आतां बरो आसा, बरो जाला. आतां आमी कावन्सिलींग केलें पूण आवयन एक ल्हान संगतीक चरक्यान प्लेट सकल गेल्याक जर तर आवयन रडिल्ली जाल्यार पुता कडेन अशें केलें न्ही रडिल्ली जाल्यार तो पूत बदलाता आलो. ल्हान संगतीक आवयन अशें कर मरता मुसर भुरग्यांक फुलच्या फुलाक भावोवचें कारण आवयन दिवं नजो. तेजो फुडल्यान कितेंय घडूं ना एक बशी हातांत गाली राग दाखयलो चेड्यान. भुरग्यांनी घरांत राग दाखयना सांगी राग घरांत तांकां एक व्हडलें एक ग्रावंड आसल्या बरी तांचीं बगणां भायर घालूंक आवय न्ही तो खाल्याक तो तसो उलयता हाच्या फाटल्या ह्या रागा फाटल्यान कितें आंगी म्हूण पळयचें पळोवन तांकां कावन्सिलिंगाक गी ह्या मागण्याक गी तांकां प्रेरण दिवन आवयक तें साध्य ते वाट जाच्या बदलाक ही वाट आत्महत्याची वाट जाची खंयदींच ती समानय देखून आमच्या आवयांनी जागृत जायचें आनी भुरग्यांक सारकें मार्गदर्शन ताणें दिवचें पडटा. आनी जेजू येता म्हणसर आमी बरीं कामां करचीं. तसो भुरगो आतां कितल्या जाणांक तो कावन्सिलींग करता देवाचो मोग दिता आनी कितल्या जाणां डिप्रेशन गेल्या कंपनींत तो जागयता आनी गूण करता. हें काम आमी जण एकल्यान करचें. कॅन्सर पेशंट आसात आनी तशेंच एड्स पेशंट आसात ह्या भुरग्यांक आमी पळयना जाल्यार तांकां कोण आदार आसा देखून मोगाच्या न्हू असल्या भुरग्यांक असल्या पिडेस्तांक आमच्या घरा भोंवतीन असल्या मलगड्यांक पिडेस्तांक आमी भेट दिवन तांकां तांची सेवा करचें भोवभास बी जावन आसा. सोमयान येताना आमी अशें कर्न सेवा एकामेका माय मोगान जेजूच्या नांवान जेजूच्या मोगान बरोवन सेवा दिवची जेजू पळोवंक आशेता. तशें करूंक आमकां कृपा दिवं दी जेजूचें आशीर्वाद आमकां मेळोवन दी म्हूण आज प्रत्येकता मागया आमेन. सदा नित धावडाय सदा नित धावडाय.
Jesus.